गोंय सरकार गोंयकारांक फाटी ओडटा आनी हे उच्च सुरक्षा क्रमांक पट्टी प्रकरणान सिद्ध जाता अशें आपाचे एल्विस गोम्स हांणी म्हळां. 10 लाख गाड्यांक एका म्हयन्यान ह्यो उच्च सुरक्षा क्रमांक पट्टी बसोवंक सोदतात. मात ह्या कंपनीक इतल्यो नंबर प्लेटी एका म्हयन्या भितर बसोवंक जमचे ना अशें एल्विस गोम्स हांणी सांगलें. हेर राज्यांनी ह्यो उच्च सुरक्षा नंबर प्लेटी बसोवपाचें काम चल्लां. दिल्ली वांगडा गोंयांतलो दर पळयत जाल्यार गोंयांत उच्च सुरक्षा नंबर प्लेटीच्या नांवार एक व्हडली लूट चल्ला अशें ते मुखार उलयले. तशेंच सरकारान उच्च सुरक्षा नंबर प्लेटी नोंदणी ऑनलायन करची अशी मागणी तांणी केली. गोंयांत सुमार 10 लाखांच्या वयर गाडयो रनींग आसा आतां रोडाचेर. 12 लाख तरी आसतल्यो, थोड्यो गाडयो घरांत आसतल्यो कोणाच्यो. 10 लाख गाडयो तुमी सिक्युरिटी प्लेट एका म्हयन्यान तुमी बसोवंक सोदता, दीस इटसेल्फ वॉज फॉल्टी. आनी तुमकां परत त्या लोकांक ती लायनींत रावन वरांच्या वरां पिड्ड्यार करून लोक जसो बेकार आसल्या सारको तुमकां हाडपाचो तुमचो हेतूच कितें हें आमकां कळना. ह्यो हाय सिक्युरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट तुमीच बसयला, आखी इंडिये भितर ते बसयता. आनी अशी कितलींच सरकारां आसात, गुजरात आसा. हांव एकूच उदाहरण आमच्या सरकाराचें दिता. दिल्ली ह्यो आतां फेब्रुवारीच्यान ह्यो स्मूथली कश्यो बसयतात, कोणाकच त्रास जायनासतना. हे हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की सादे एक ऑनलायन तुमच्या गाडयेचो नंबर रजिस्टर करपाचो आनी तुमी डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन जर घालीत, तुमकां एक तुमच्या मोबायल सेलाचेर एक अपॉयंटमेंट येता की ही प्लेट तयार आसा. आनी अशें खुबशे फिक्स करपाक, ते बसोवपाक खुबशे वेंडरांक परवानगी दिल्ली आसा. अशें न्हू की एकाच जाग्याचेर वच बसयतलो, एका कापस्ताद ना बसोवपाची. हांव जाणा एका ह्यो इतल्यो प्लेटी बसोवपाची कापस्ताद ना. उदाहरण सांगता, 10 लाख जर गाडयो आसा आनी एका सेंटराचेर 10 वरां जर दिसाक काम करीत जाल्यार 30 दिसांक 300 वरां जातलीं. 300 वरां म्हणल्यार 18,000 मिनिट्स. सुपर ह्युमन सुद्दां एका मिनटान एक प्लेट जर हाणें बसयली जाल्यार 18,000 फक्त प्लेटी एका वेंडरा कडल्यान बसोवंक शकता, एका मिनटान बसयली जाल्यार. सो यू कॅन इमेजीन 10 लाख गाडयांचे वेदर दीस इज पॉसिबल. सो मेन म्हणटा ते सरकारा भितर कांय थिंकींग ना, एप्लिकेशन ऑफ मायंड ना, हे केवस जावपाचेच आसले. आनी दुसरें म्हणटा ते म्हाका एक प्रश्न करपाक जाय, खंयचे मिनिस्टर आनी खंयचे ऑफिसर ह्या लायनीक रावन आपल्या स्वताच्या गाडयेचे नंबर प्लेट बदलतले? फक्त ह्या आम आदमीक चेपपाचो हो प्रयत्न. हे सरकारान खरें म्हणजे शिकपाक जाय, चड पयस वचपाची गरज ना. नाजाल्यार आनी एक डेलिगेशन काडून खंय तरी इटली, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, स्विट्झर्लंड, हांगा स्विडन, नॉर्वे धाडपाक शकता. हे नंबर प्लेट ह्यो आतां चेंज करून कश्यो बसोवपाच्यो काय म्हणून हे पयस वचपाची गरज ना. दिल्ली राज्यांत गेल्यार तुमकां क्लियर कट कळटलें, इवन गुजराटाक सुद्दां कळटलें कितले वेंडरांक अशें परमिशन दिल्लें आहा. आनी एक पयसो सुद्दां एक्स्ट्रा घेनासतना, फिटमेंट चार्ज एक्स्ट्रा घेनासतना आतां हांगा कशें लुट्टा तेंय सांगता. दिल्ली राज्यांत एक टू व्हिलराक 69 रुपीज पर हाय एच एस आर पी, हाय सिक्युरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट. टू व्हिलर हांगा 155. दिल्ली राज्यांत 3 व्हिलर म्हणजे ऑटो रिक्षा जे आसात तांकां 86 रुपीज, 86, हांगा 203 परत लूट. दिल्ली राज्यांत 213 फोर व्हिलराक हाय सिक्युरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट, हांगा 332. आनी हेवी वेहिकलांक 220, हांगा 332. हांगा ट्रॅक्टराचो उल्लेख केल्लो आसा. दिल्ली राज्यांत ओन्ली 69 रुपीज. आनी फिटमेंट चार्जीस आनी एक्स्ट्रा एकूय पयसो ना. हांगा फक्त आतां लुटमार परत करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. एज युजल जशें शिनमीत उश ह्या कंपनीन जाल्ले आनी भरपूर ब्रायब दिवन जेन्ना आरोप जाल्ले, हे आनी वेगळें कांय जावंक ना. इतलीं वर्सां सरून सुद्दां कांय इम्प्रुवमेंट ना. तीच गत ह्या गोंयकारांक फुटोवंक सोदता हो आम आदमी पार्टी. निशेध करता आनी सांगतात की तुमी ऑनलायन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करा, ऑनलायन एप्लिकेशन घेया, अशी सेंटरां उगडा. तुमचे कडेन 100 पडलेली आहा गोंयची गव्हर्मेंट ऑफिसीस. खंयच्या गव्हर्मेंट ऑफिसाक परवानगी दिया की वेहिकल रजिस्टर केले की ताका अपॉयंटमेंट येवन दी आनी ताका खंय डेजिनेटेड प्रायवेट खंय वेंडर आसा फिक्स करपाक दिल्लो आसा ताजे कडेन वचून ही नंबर प्लेट बसोवली जाल्यारच हे स्मूथ जातले, ना जाल्यार हे केवस वाडटले आनी करप्शनूय चड वाडटले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान पणजी.